रक्षा गांवकर कोबरेकर डिस्ट्रिक्ट लायब्ररी ची इन्चार्ज एज अ सीनियर लायब्ररियन. आज आमची सरस्वती पूजन जाल्लें आसा. वर्सा प्रमाणे आमी सरस्वती पूजन करतात आनी आज आनी फाल्यां ही दोन दीस आसतले आमचे सरस्वती पूजन. तसो आमी आज महाप्रसादाचो भोग लायिल्लो आसा सरस्वती पूजनाक. आनी हे जे आज इतली डेकोरेशन जे केल्ले आसा ते आमचे सगळे स्टाफान मेळून केल्ले आसा. 10 दीस जाले ती आज तयारेक लागलेली आसा हे पूजनाच्या तयार म्हणजे हे सगळे सेलिब्रेट करपा खातीर. आनी हांव तेंचे मना पासून धन्यवाद करतां. हांव जस्ट फक्त तेंकां गायडन्स दिला पूण तेंचे भितर इतली उमेद आसलेली हें पूजन करपाचें की तेणी ही रांगोळी धरून म्हणजे हें सगळें मुखार डेकोरेशन आसा जो हांगा प्रसाद आसा तो बी आमी हांगाच केल्लो आसा. आनी फुलांची रांगोळी आसा भायर जें डेकोरेशन दिसता आमचें हावसकिपींग सेक्युरिटी गार्ड तशेंच आमचे लायब्ररीचे सगळे स्टाफांनी मेळून हें काम केल्लें आसा. त्या खातीर हांव सगळ्यांचे मना पासून धन्यवाद करतां. आनी डॉक्टर फ्रांसिस्को लुईस गोम्स डिस्ट्रिक्ट लायब्ररी वर्सा प्रमाणे हें पुजन आतां करतालीं आनी मुखार बी अशीच चालू दवरतलीं जी आमी नवरात्रांक सरस्वतीचें पुजन करतात त्या प्रमाणे. तशेंच आमचे आज बरे बरे म्हणजे पर्सनेलिटी हांगा येयल्ली आसा. सर आमचे डॉक्टर सुशांत टांडे जे क्युरेटर आसा स्टेट सेंट्रल लायब्ररीचे. तशेंच हांगचे MLA तशेंच एक्स चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा डॉक्टर श्री दिगंबर कामत सर ते बी हांगा येवन गेले. तशेंच तेंचे चलो योगीराज कामत बी हांगा येवन तेणी प्रसादाचो लाभ घेवन देवीचे दर्शन घेतलेले आसा. त्या खातीर हांव तेंचे बी मना पासून हांगा धन्यवाद करतां सगळ्यांचे आनी सगळ्यांचे धन्यवाद मारता. तशें आमी ही पुजनाची तयारी केल्ली आसा ती ही विद्येची देवी आसा आनी हे हांगा जी विद्या गळटा सगळ्यांक ती सगळ्यांक बरी बुद्धी दिवची. तशेंच आमचे जे रिडर्स येतात ल्हान भुरगीं धरून व्हडले जाणटी पर्यंत तेंकां आरोग्य बरी बुद्धी सगळ्यांक मेळची. तशेंच बरे बरे जे ज्येश्ठ आनी ल्हान भुरगीं धरून आसा तेणी सगळ्यांनी ह्या लायब्ररीचो लाभ घेवचो ह्या विद्येचो लाभ घेवचो आनी आपलें आयुश्य अशेंच हांसत मुखान फुडें व्हरचें. तशेंच हांव सगळ्यां लागीं म्हणटा. सुशांत तांडेल क्युरेटर गोवा स्टेट सेंट्रल लायब्ररी. आज आमी नावेलीच्या डिस्ट्रिक्ट लायब्ररीन आसा. डिस्ट्रिक्ट लायब्ररीन आयच्यान सरस्वती पुजन सुरू जाल्लें आसा. आयज आनी फाल्यां अशे दोन दीस देवी सरस्वतीचें हांगा पुजन आसा. देवी सरस्वती आमकां सगळ्यांक खबर आसा विद्येची देवता आसा ज्ञान देणारी देवता आसा. आनी आमच्या लायब्ररीचें क्षेत्र जें स्वभावीकपणे सगळ्या आमच्या वाचकांक ज्ञान दिवपा खातीर धडपडटा तळमळटा प्रयत्न करता प्रयत्नाची पराकाश्ठा. समस्त गोमंतकीय जनता तांची जी वाचनाची भूक आसा ती भागोवपा खातीर आमी सगळे जण प्रयत्नशील आसा.
आणि आमका आज देवीकडे आमची प्रार्थना आसा की हे जे आमचे प्रयत्न आसात आमच्या सगळ्या स्टाफाचे प्रयत्न आसात डिस्ट्रिक्ट लायब्ररी स्टेट लायब्ररी तालुका लायब्ररी टाउन लायब्ररी विलेज लायब्ररी ते एन जी ओ लायब्ररी असे साधारण चेन ऑफ 150 लायब्ररींची आसा त्या सगळ्या जाग्याचेर देवी सरस्वतीचे मनोभावे आज पूजन जाता तसे करतात सगळेजण आणि एकच इच्छा आसा एकच देवीकडे मागणी आसा की आमचे जे प्रयत्न आसात समस्त ग्रंथपालांचे जे ग्रंथालयांतून प्रयत्न चालल्यात की गोयकारांची जी वाचनाची भूक आसा ती भागोवपा खातीर आमकां साथ दी आमकां आशिर्वाद दी गोयकारांका जे कितें जाय वाचनाच्या संदर्भात ते दिवपा खातीर आमकां शक्ती दी जेणे करून प्रत्येकाक वाचनाच्या क्षेत्रांत जे जाय ते मेळचे त्यांचे ज्ञान वाडचे आणि स्वाभाविकपणे गोयचे आमचे जे वाचन संस्कृती असा वाचन चळवळ असा ती वृद्धिंगत जावची समस्त गोयात सगळेजण वाचनात लागी येऊचे आणि बुद्धिवान जावचे शक्तिवान जावचे युक्तिवान जावचे आणि आपापल्या क्षेत्रात यशवंत जावचे हीच देवीकडे प्रार्थना असा आणि म्हणूनच आज हांगा जे डिस्ट्रिक्ट लायब्ररी असा आमची डिस्ट्रिक्ट लायब्ररीचे इन्चार्ज आणि त्याचे सगळे स्टाफ यांच्यानी भरपूर प्रयत्न करून हे हांगासर आयोजन केल्ले आसा स्टेट लायब्ररीनूय पणजे आमच्या थंयच्या सगळ्या स्टाफांनी भरपूर प्रयत्न करून देवीची मनोभावे सेवा केली आसा देवीकडे परत एकदा मनोभावे इच्छा अपेक्षा आणि मागणी आसा की सगळ्यांनी जी सेवा केली आसा ती मान्य करून घ्या आणि सगळ्यांक बरो आशीर्वाद द्या आमच्या स्टाफाबरोबरच आमच्या वाचकांका बरो आशीर्वाद द्या वाचनाकडे त्यांची जास्त गोडी वाढची आणि त्यांच्यानी लायब्ररी जी गोव्यात आसा अख्ख्या इंडियेतली बेस्ट चेन ऑफ लायब्ररीज आमच्या गोव्यात असा त्याचो सगळ्यांनी लाभ घेऊचो आणि बुद्धीच्या क्षेत्रात गोव्याचे नाव लौकिक करचे हीच मागणी धन्यवाद. Bye.
शैतानी भाई मशीन सरियो, शैतानी भाई मशीन सरियो।